गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर बर्वे. पळयत खबरो विस्तारान. आपेवाळ प्रियोळा कदंबा बसीक जाल्ल्या अपघातात ड्रायव्हर आनी कंडक्टर धरून कांय प्रवासी जखमी जाले. जखमींक फोंड्याच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत एडमीट केल्यात. भविष्यात अपघात टाळपा खातीर हो रस्तो रूंद करचो तशेंच मोडणे कमी करचें थळाव्यांनी मागला. सोमारा सकाळी 7:45 सुमार आपेवाळ प्रियोळच्या रस्त्यार हो अपघात जालो. कदंबान रॉंग सायडीन वचून लायटीच्या खांब्याक धपको दिलो. अपघाताचें कारण कळूंक ना, पूण हो रस्तो अरुंद आसा, अशीर आसा, तशेंच देवतेचेरच वोल्त आशिल्ल्यान हाचे आदीं जायते खेपे हांगा अपघात जाल्यात. 5 वर्सां आदीं तर एकल्याचो बळी घेतला. थळावो पंच तशेंच लोकांनी रस्तो जाता तितले बेगिना रूंद करचो अशें मागलां. आनी आतां आमी पळयता की सकाळी जवळ जवळ 7:45 हो एक्सिडेंट हांगा जाल्लो आसा. कदंबा जी आसा डायरेक्ट ती खांबो जो आसा इलेक्ट्रिसिटीचो खांबो जो आसा 11 kV प्लस LT वायर त्यो डायरेक्ट खांब्याक मारलेले आसा आनी डायरेक्ट खांबो पडलेलो आसा जमनीत. आमी खुबशे जे ह्या रस्त्याची जी आसा ती खूब भयानक हे आसा परिस्थिती आसा. हेजे एक 4-5 वर्सां पयलीं हांगा एक असो एक्सिडेंट जावन हांगा डेथूय जाल्ली आसा. इतलो भयानक आसा आनी तो वायंडींग ही अत्यंत गरज आसा. आज कोणाक कितें जालां? आयज ड्रायव्हराक जे स्टेरींग आसा ते स्टेरींग लागलेले आसा. बरें लेडी कंडक्टर जी आसा तिका पांयाक दात गेल्ले आसा तिचे. आनी जे स्टाफ हे आशिल्ले पॅसेंजर आशिल्ले पॅसेंजराकूय कोणा छातयेन दुखता, कोणा पांयाक आनी अशें बारीक बारीक माल लागलेलो आसा. पूण इतल्याचेरूय खरें तरी देवान कृपा करून हे साल्वार केल्ले आसा. पूण जर तर एक्सिडेंट पळयलो जाल्यार भयानक दिसता. सामको इतलो इलेवन तुवें आनी खांब्याचो लोखंडी खांबो आसा तो सामको डायरेक्ट पडलेलो आसा जमनीत. इतली भयानक धडक दिल्ली आसा. हांव गोवोरमेंटा कडेन इतलेंच मागता की जाता तितलो बेगीन हो वायंडिंगाक घेवचो आनी बरो रस्तो करून जे हेज्या वयर सुद्दां जी चड चडाव आनी वोल्त आसा ती सुद्दां त्यो आमी पळयता कितलेशेच ते डेंजरस आसा. कितलेशे एक्सिडेंट जाता रेल्वेचे ट्रक जावं इतर सुद्दां कितलेशे कितले अपघात जाल्ले आसा हांगा, एक्सिडेंट जाल्ले आसा आनी हे हेजेर लक्ष दिवचें. पावसान निसर्ग जाल्ल्या कारणान आमी रस्तो हो सगळो निसर्ग पावसान खूब एक्सिडेंट जाता. पयर देपो पडलो रातचो. पूण अशें आसा हो रस्तो वायंडींग करून व्हडलो करून घेवपाक जाय. कित्याक आमकां खूब रातचे आमी 3 3:30 वयर येता. कित्याक पडलो म्हणटकीर आमकां न्हिदूशी पडना. कित्याक लोक खरो करून पडटा जावं तेंचे लागता पांय मोडटा. टर्न डेंजरस आसा सारकें. टर्न सामकी डेंजर आसा. कित्याक पावसान निसर्ग जावनूच पडटा लोक अशे खूब जाण पडटा अशे. पयर पडलो आमी 3:30 रातचे 11 वयर येता आनी रस्तो मातसो वाडोवपा जाय आनी मातशी तेका एक देवची जी आसा मातशी कमी करून एक तेजे करून आमकां लोकांक मातशें बऱ्या पडटा. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. 2 दीस जाले कोरोनाच्यो केशी कमी जातना दिसून येतात. काल 69 कोरोना केशींची नोंद जाली जाल्यार एकल्यान निमणो स्वास घेतला. राज्यांतलो कर्फ्यू 16 ऑगस्ट मेरेन वाडयला. एक्टिव्ह केशी उण्यो जावन 987 पावल्यात. मरप्यांचो एकूण आंकडो 3160 पावलो. जाल्यार आतां मेरेन 1,67,736 जाण कोरोनांतल्यान बरे जावन घरा गेल्यात. राज्यव्यापी कर्फ्यू 16 ऑगस्ट मेरेन वाडयला. जिल्लो अधिकाऱ्यान एका आदेशा वरवीं म्हायती दिल्या. पूण ह्या नव्या कर्फ्यूत कितले बदल जातले, कसली थाकाय दितले हाची कांयच सुचोवणी दिवंक ना. आतां मेरेन 13,65,052 जाणांक कोरोनाचे वाशीन दिला. 7,72,678 जाणांक कोरोनाचे पयले डोस दिला. जाल्यार 2,96,187 जाणांक दुसरो डोस दिला. फाटल्या 24 वरां भितर 6,287 जाणांक वाशीन दिले. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. गांवांतल्या भुंयपुतांची सुवात तेंची घरां भाजपाच्या मास्टर प्लॅनांतल्यान भुमिपुत्रांनी ताब्यात घेतल्यान. सत्ता तिगोवपा खातीर भाजपान आपलो प्लॅन भुमिपुत्र बिलाच्या निमतान चालीक लायला. कुट्टरेचो आमदार रेजिनाल्ड लॉरेन्सान सणसणीत आरोप केला. हे बिलच स्क्रॅप करचें तेणें मागलां. भाजपा सरकारान चर्चा करिनासतना बोवाळांत भुंयपूत अधिकारिणी बिल पास केल्या उपरांत खवदळ जालो. विरोधक खवदळ्ळेच, समाजांतल्यो विविध संघटना पेटून उठल्यो. सगळे कडल्यान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचेर फारपेट जावपाक लागिल्ल्यान गोंय भुंयपूत अधिकारिणी विधेयकांतलो भुंयपूत हो शब्द फाटीं घेवपाची तयारी ताणें दाखयली.
नव्यान हे विधेयक विधानसभेत मांडटले अशें मुख्यमंत्र्याक सांगचें पडलें. काँग्रेसीचो आमदार रेजिनाल्ड मात भाजपाचो हो मास्टर प्लॅन आशिल्लो जो तांणी चालीक लावपाचे आतां यत्न सुरू केल्यात असो आरोप केला. पळयात. Bhumiputra bill is not a surprise. At least to me, it's not a surprise. It is expected. It is on the lines of action what they want to do for Goa. I am saying that it is the last nail in the coffin of Goans. Today, the villages, the real Bhumiputras, either their houses are closed or they are in ruins, or the new Bhumiputra that has been defined in the Bhumiputra Adhikari Act 2021. Those people have taken over these houses. A large number of Goans populated to England, Switzerland, France, Germany for their daily bread. They had no other options. Don't think they gave their citizenship for the love of the other country. No. They gave it with great difficulty, with great remorse, the citizenship, because it was their survival. They knew what the government was going to have, what was going to happen, and the views of the government and what the government was planning for Goa. The Goans were sidelined by the BJP and their plan was to replenish the Goans by the Bhumiputras as defined in the Bhumiputra Act. It shows the master plan of what has happened. Incomes, jobs were the target. Some of them in North Goa they had to give up their properties. The hard-earned properties which the ancestors had kept for them, they had to sell it. Now what has happened to North Goa? It has become a mini BJP. How it has become a mini BJP, you will ask. It is very clear. Find out how many Vasundhara Rajes have land. How many Amit Shah's sons have land there. Find out how many Meenakshi Lekhi's land, Meenakshi Lekhi owns land there. Find out how many Zavadekars own land there. Find out which chief ministers of which states own land, which ministers from which state own land. Find out which Goa chief ministers, Goa ministers, Goa MLAs own land. Find out. In the registration offices, you can't find out. There is no smoke without fire. The BJP has been doing this right through. Their plan was right from the beginning, which I previously said it also, and today it is endorsed. There is a foolproof plan in action, and you can visibly see it. They have brought the Bollywood culture. The outsiders come, have rave parties, and they go. Destroy the state with their mercies, and the very fact of this can be made out by one pandemic. What has happened during one pandemic, even our small fisher folks, our small people, our small vendors, our small bari kamya log, the small people can't sell their goods. This is the state of affairs. Even they are replaced by Bhumiputra. After giving a summary, I have said that it is a coffin, it is the last nail in the coffin of Goans. It is so, and it is demonstrated by the fact that it is a positive act to finish Goans. To finish them of their land, soil and their home. Now let us come to Bhumiputra Act. The Bhumi is a Sanskrit word, I believe, land, and Putra is a son. The dictionary meaning of a Bhumiputra is nothing but son of the soil. I said in the beginning that the Bhumiputra is nothing but a positive act to finish Goans. गोवा 365 ब्युरो. आम आदमी पक्षान कोविड महामारीत गोंयांतल्या लोकांक मजत करपाचे बरेच यत्न केल्यात. त्या पक्षाचें काम पळोवन आपणे आपात प्रवेश करपाचो निर्णय घेतलो, महादेव नायक म्हणटा. जाल्यार महादेव नायक आप पक्षांत येयल्ल्यान पक्ष बळिश्ट जाला. तशेंच ओबीसीक वेंचणुकेंत आरक्षण मेळोवन दिवपाच्या वावरात तेचें काम तोखणाय करपा सारकें आसा अशें आपचो संयोजक राहुल म्हांबरे म्हणटा. गोंयचो भाजपांतलो मंत्री आनी शिरोडेचो आदलो आमदार महादेव नायकान ऑगस्टाचे 6 तारखेक दिल्ली वचून आम आदमी पक्षांत प्रवेश केलो. प्रवेश केल्या उपरांत ताणें दिल्लीच्या सरकारी शाळांनी वचून थंयच्या सुविधांची पळोवणी केली. महादेव नायक गोंयांत आयल्या उपरांत महादेव आनी राहुल म्हांबरेन मिडिया मुखार आपलें म्हणणें मांडलें. सुरवातीक ते गांवांत गेले, ऑक्सिमिटर घेवन गेले आनी लोकांचो ऑक्सिजन लेवल जो आसा तेणी तपासलो. सुरवातीचे गोंयचे लोकांक मातशें अजाप दिसलें हें आनी कितें चल्लां काय म्हणून, कारण हें सरकाराचें काम जावन आशिल्लें. ताजे उपरांत ह्या परिस्थिती भितर सर्वसामान्य घटकाक, बारीक लोकांक जे रेशन वांटपाचें तेणी काम केलें
ते खरोखर तोखणाय करपा सारकें आसा. त्याच बरोबर जेन्ना सत्येंद्र जैन जे गोंयांत आयले, पावर मिनिस्टर दिल्ली, ते वेळार तेणी जे घोशणा केली की आमी गोंयच्या जनतेक, गोंयच्या जे कस्टमर आसात तांकां 300 युनिट पर्यंत लायट फ्री दितले, पयशे आकारले वयचे ना म्हणून. तेच बरोबर शेतकऱ्यां खातीर मोफत बिजली दिवपाचें काम तेणी घोशणा केल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता की हे ज्यो घटनाक्रम घडत गेलो तातूंतल्यान गोंयच्या लोकां भितर आम आदमी पार्टी बद्दल प्रेम निर्माण जालें, उत्साह निर्माण जालो. आनी आज खंय जळीमेळी खंय गेले जायत जाल्यार सगळे लोक म्हणटात की आमकां गोंयांत आम आदमी पार्टीच जाय म्हणून. महादेव नायक ऑफिशियली पार्टीन जॉइन जाल्ले आसा. ते गेले 2 टर्म बीजेपीचे आमदार आशिल्ले शिरोडा मतदारसंघात आनी 2012 ते 17 मिनिस्टर आशिल्ले. इंडस्ट्रियल मिनिस्टर हो पोर्टफोलियो ताणें सांबाळ्ळा. तशेंच सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आनी कॉपरेटिव्ह डिपार्टमेंट हो ताणें सांबाळिल्लो आसा. मेन नमूद करपा जाय की जेन्ना सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान आशिल्ले बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा. तशेंच इंडस्ट्री मिनिस्टरान आनी मेन जो हायलायट जो आसा, जो रिजर्वेशन आशिल्लो, बारीक घटक वर्ग आसता गोंयचे, ताजे ताणें 27% हाडिल्ले. सो जे भंडारी समाज आसता की ओबीसी वर्ग आसा तांचे ते बऱ्यापैकी वावर केल्लो आसा. आतां तांचे पक्षान प्रवेश जालो, हातूंत डेफिनेटली पक्षाक बळ मेळ्ळा, बरो जोर मेळ्ळा आनी आमचो पक्ष सगळ्या घटकांक घेवन फुडें वचूंक सोदता. आतां ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. भारतात फाटले 24 वरां भितर 35,499 कोरोना केशींची नोंद जाल्या. कोरोनाक लागून मरप्यांचो आंकडो 447 जाला. केरळ ह्या एका राज्यान 18,607 केशींची नोंद करून देशातले नव्या कोरोनाच्या आंकड्यात 52% भर घातल्या. मरप्यांचो एकूण आंकडो 4,28,309 पावलो. जाल्यार एक्टीव केशी 4,02,188 आसात. एकूण केशीचे तुळेंत एक्टीव केशी फक्त 1.26% आसात. सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 2.35%, जाल्यार दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट 2.59 आसा. फाटल्या 24 वरां भितर 39,686 पेशंट कोरोनांतल्यान बरे जाल्यात. ह्या वांगडा बरे जावपाचें प्रमाण 97.40% पावलां. आतां मेरेन 50.86 कोटी लोकांक कोरोनाचें वाशीन दिलां. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. उत्तर आणि दक्षिण गोंयांतल्या कांय सुवातांनी बारीक मोठो पावस झडू येता, जाल्यार कांय कडेन पावस नेटान घालून घेतलो. मात फुडले 5 दीस वातावरण सुकें उरतलें, हवामान खात्यान अदमास उक्तायला. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोग आसचो.